तुजें कुटूंब एकठांय जाता, page 20, A 36, page 20. बापा आमचो तूं मुकुर्दा, आमचे मोदें जेजूक दाटा, ओ मोगोल कुनेन वासनाको, आपलें जिवीत तुका भेटो, तुजें कुटूंब एकठांय जाता, भावार्थ विस्वास मोग उचारता, तुजें कुटूंब एकठांय जाता, भावार्थ विस्वास मोग उचारता, तुजें कुटूंब एकठांय जाता, भावार्थ विस्वास मोग उचारता, तुजें कुटूंब एकठांय जाता, भावार्थ विस्वास मोग उचारता. प्रितीच्या बाबणीनो, ही मिसाची भेट हांव समर्पितां ग्रासियाना आफोन्सो हिका सर्गींचें सूख मागून. तुमी तुमच्योय गरजो बरात आनी भक्तीपणी ह्या मिसा भेटेन वांटो घेयात. आयज 22वी फेब्रेराची, 22 फेब्रुवारी. सायबीण माय तालिगांवच्या गांवांत ह्या ह्या कुटुंबाक भेट कोत्ता: व्हडलें बाट 2, बालदीन आब्रियो, दोंद्रे ग्रेगोरियो वेगस. सायबीण मायचे मजतीन ह्या कुटुंबाचे देवाचो शुभ आशिर्वाद ह्या मिसा भेटेंत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबडीन पवित्रतेन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया आनी दूख धरून सगलीं बराबर म्हणया: हांव पातकी सोर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबणीदो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मरे, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबणीदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, विस्ता काकूत कर, विस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. मोहिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, स्वर्गींच्या राया, सर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करतांव, आमी तुका दिन वाचतांव. तुज्या तर वैभव पासत आमी तुका वाखाणटांव. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सोद पदवेदा देवा, तुजो धर्मदूत भाग्योन पेद्रू जेजूक तुजो पूत म्हणचो म्हूण डोड उचारणेन ओळखलो. देखून तुवें ताका तुजे पयसुबेची बुन्याद केलोय. घुसपा गोंदळान वा कसल्याच वादळान आमचो बाबात धवंदळूंक दिवं नाका. आनी तुजे पयसुबेच्या एकवटांत आमच्या मदल्या कोणाकूच वेगळो सरूंक निर्मू नाका. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवींचो खरो देव तुजे सवे आनी पयत आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. भाग्यवंत पेद्रूचे पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानो, आतां तुमचे मदें आसलेल्या वडिलांक ही बुद्द दिता. हांवूय वडील आनी क्रिस्ताच्या कोश्टांचो साक्षी आनी दिश्टी पडची आसा ते मोहिमेन म्हाकाय वांटो मेळटलो. देवान तुमचे आदीन केला त्या हिंडाचे गवडी जायात, ताची राखण करात. बेश्टो कायदो म्हूण न्हय, पूण आपखुशेन देवाक जाय त्या प्रमाणे, मेळे जोडीचे आशेन न्हय, पूण काळजाचे उर्बेन. तुमचे आदीं नासलेल्यांचेर जबरदस्तेन अधिकार चलोवं नाकात, पूण तुमच्या हिंडाचे नमुने जायात. आनी जेन्ना मुखेल गोंडी दिश्टी पडटलो तेन्ना बिगडना तसले मोहिमेचो तुमकां मुकूट मेळटलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमी आयकल्ले देवाच्या उतराक आमचो जबाब, म्हजो गंवडी सोर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हणया, म्हजो गंवडी सोर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजो गंवडी सोर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. पांचवो चोरो मेळटा थंय म्हाका दिता आड पडूंक. शितोड व्हांवत्या उदकाशी तो म्हाका वाट दाखयता. म्हज्या निर्बोड जिवाक तो नव्यान दिता धीर गोठाय. जबाब, म्हजो गंवडी सोर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आपल्या नांवा खातीर तो नीज मार्गान म्हाका चलयता. काडक्या खोणानूय सांडल्यार कसलोच हुस्को ना म्हाका. दांडो आनी कोंके घेवन म्हजेशी उबो आसाय. म्हाका दीस रात सांबाळटाय, राखण करून धीर दिताय. जबाब, म्हजो गवडी सोर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजे दुस्मान घुस्पतात, पळयतात, तटाक जातात. तांचे मुखार तूं म्हाका जेवण वाडटाय रुचीचें. म्हजे माथ्यार आनंदान दमदमीत तेल वारयलाय. कुशालकायेन मुरगट्टा, म्हजो कांसो भरून ओत्ता. जबाब, म्हजो गवडी सोर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. तुजी काकलूत भोलेपण दर दिसा म्हजेर व्हांवतात. ओर्चीत घरान देवाच्या म्हजें ठिकाण सदांकाल. जबाब, म्हजो गवडी सोर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. उबी रावया. Sorvesporak suy, sorvesporak suy, sorvesporak suy, suy, suy. Sorvesporak suy, sorvesporak suy, sorvesporak suy, suy, suy. तूं खडप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी पवित्र सोबा हांव बांदतलो आनी येमकोणाचे दारवंटे तिचेर जैत व्हरचे नात. Sorvesporak suy, sorvesporak suy, sorvesporak suy, suy, suy. Sorvesporak suy, sorvesporak suy, sorvesporak suy, suy, suy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. फिलिपाचे शेजारच्या प्रांतांत येतो जेजून आपल्या शिसा कडेन विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाणां स्थान दातात जुआंव, कोण कोण इलिजा, दुसरी जेरमायस वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमांव पेद्रो असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमांव, जॉनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगता, तूं कोडप आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी हेमकोंडाचे दारवंटे तिचे जैत वचचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राज्याचो चावयो दितलो. तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबीनो, संवसारांत जेजू जो देव मनीस जावन आयलो, जियेलो, ताका पातक नासलें. सायबेण माई कुरपेन बोल्लोली पातका विणें ती जल्मली आनी जिवितांत लेगीत पातक पयसावंक वावुरली. शीस आसले जायते, तांचो वडील वेंचून काडलो तो पेद्रू. आनी जायते शास्त्री म्हणटात he was like the weakling in this history of salvation. Weakling, एक दोर बांदलें, वीक पॉयंट, जीं सुतां सारकीं नात थंय एनिमीन तरी एटॅक केलो, तें दोर तोडटलें तसलो आमचो पेद्रू, भाग्यवंत पेद्रू, सेंट पिटर. पूण देवाचे कृपेन तो पूर्ण जावन तोवूय वावुरलो. आपणाची असक्ताय पवित्र सभेक काबार करिना जावं. May my weakness not destroy the church, निसणटोन हाडिना जावं. हें हांव कित्याक सांगता, आयज आमी परब समजता भाग्यवंत पेद्रूचे सदरेची, the throne or the chair of Saint Peter. आतां थ्रोन हें उतर वापरनात, थ्रोन म्हणटा राजकीय जाता, ताका लागून chair of Saint Peter or the seat of Saint Peter, न्हू. अपोस्टॉलीक सी, एस ई ई इंग्लिशीन म्हणो कितें, एपोस्टॉलीक म्हणजे the apostolic seat, apostolic chair, जंय पाप साहेब बसता. पयलो पाप साहेब तांचो असोक्त देवाचे कृपेन पूर्ण जालो. He became perfect by the grace of God. ह्या कोदलाचेर जायते मनीस पाप साहेब बसताय, वयर आंजेन बसनाय. ह्या पासत दोन वस्तू फावो तांकां आमचे कडल्यान, म्हणजे आमी कातोलीक भावार्थ्यां कडल्यान दोन वस्तू. First is a veneration. Veneration in terms of respect and reverence, we revere them for their holy father, holy fathers. तांकां मान आसा, भाग्यवंत मनीस ते. ह्या पासत they require and from us they requisite a veneration. दुसरे सुवातेर a prayers constantly for them. परतून परतून आमची मागणी, कित्याक पाप साहेबाची असक्ताय पवित्र सभेचें निसणटण जावंक पावना. इतले पाप साहेब गेले, आतां काल तावन ओ फाली हालींच्या दिसांनी आमी मागूंक कोमेस केलां तें आतांच्या पाप साहेबा पर्यंत एक एकलो पवित्र सभा सांबाळूंक, पवित्र सभा राखूंक वावुरलो. प्रितीच्या बण, आयचें वाचप आमकां उगडास कोत्ता, पेद्रूच्या हातीन चावी दिल्या आनी आमी चावी मारून कितें भितर दवरता, जावं घरांत, जावं आलमारीन, जावं सेफींत, जावं बँकाच्या वॉल्टांत आमी कितें दवरता, जें कितें मोलादीक तेंच दवरता. कोण आपणाक सदां घालतलें बानयान व्हरून बँकाच्या वॉल्टांत दवरचो ना, काबडां सेफ उरता जाल्यार तितूंत घालचो ना, भांगारूय दवरतलो. कितें मोलादीक, what is valuable and what is precious will be kept under lock and key. चावी दिली म्हणजे जें हांव तुज्या हातींत घालतां तें भोव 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 मोलादीक, तुवें राखूंक जाय न्हू. चायकान दोरयां उडोवपा जाय, पूण ना, मनीस राखतले. जें दिलां, जें भांडार तें दिलां तें मनीस राखतले. आनी पेद्रूक ही जबाबदारी आनी एक एक पाप साहेब वावुरला राखूंक हें भांडार भावार्थाचें. The treasury of faith is protected by each successive popes. आदीं पाप साहेब जायना म्हणल्यार भिरांत आसलेली, आरे हो पाप साहेब जाल्यार कितें जातलो, तो पाप साहेब जाल्यार कितें जातलो. आनी आतां मिडिया स्क्रुटनी सारकी चड, पेपाबिली म्हण आसता, प्रोबेबल कॅन्डिडेट्स. फ्रांसिसाचें मरण लागीं एश पावल म्हणटा, फ्रांसिसू म्हणटा, पाप साहेब फ्रांसिसू म्हणटा, म्हाका दिसता I am sensing my death. Already media must be choosing names who are the probable papabilis, म्हणजे कोण पाप साहेब जातले तांची नांवां स्कॅन करता, सगळ्यो हें काडटा. जाय तें बरें आसतलें थोडें वायटूय आसा जायत पण तें वायट मॅग्निफाय कोण म्हटलें हेण पाप सायब जावपाचें हेणें अशें तेचें. पूण the grace of office आहा, the grace of office जे जुट्टेची कृपा आसा. जायती लियो the thirteenth पळयात, हो पाप सायब जालो जाल्यार कार्डिनल बिले एक पाप सायब करपाचो हो काबार कोण उडयतो इगोज. पूण जेन्ना तो पाप सायब जाला he took the name Leo the thirteenth, he became a different pope. ताणें आमकां उगडास केलो भोक्ती सामगेलीची, ताणें आमकां शिकयलें मागण्यांचें सदांच तें साल म्हणटरीर आमी म्हणटाय तें to defend the church, to protect the church. ताका लागून आदीं कितें जर एक पाट जुट्टेर येयलो कोल्लाचेर बसलो कुरपात गुंडायता. कित्याक आमच्या साद्या हितून आहा कोल्लाचेर बसयलें म्हणटरीर कोदेल घडयता. May be it is in the negative sense, तो लोक डिक्टेटर जाताय, but the grace turns you, converts you to be a holy person. मागुया आमच्या पाप सायबा पासत. आमी ह्या दिसांनी फ्रांसिसा पासत मागता. आम नकोय कितें आम जाय तो आनी आनी रावलेलो कितलो बरो पाप सायब, मोगाळ पाप सायब, दयाळ पाप सायब, पूण तेगे खुशी इवन पाप सायबा जिवितांत जावची. जशें आमी रावता आमची खुशी जावं, तो जाणा कितें बरें पाप सायबा पासत आनी कितें बरें ताचे पयचो बी पासत. तेज फाटल्यान कोण येतलो आम नकोय. कोण तागले म्हणटा, फिलिपिन्सा तागले म्हणटा हांव नको होरें तो येतो जाल्यार, पूण कोणूय येवं, कोणूय येवं, धर्म राखतलो सांबाळटलो येवं आनी आमकां शिकयतलो. त्या पाप सायबागे पयलें काम शिकोवप. आनी पेद्रून शिकयलें, पेद्रू कडेन बाटकोन उचाल जायत आमी म्हणटाय न्हू आबूजपणान सांगिल्लें न्हू आबूज आबूज तेणें उचाल जाय, पूण तेगे उच्चारप आयज आमच्या भावार्थाची उच्चारणी. It is our profession of faith today की क्रिस्त जिव्या देवाचो son of the living God. मागुया पाप सायबा पासत. पाप सायब जावं सोंपें न्हू, एडमिनिस्ट्रेशन आहा, स्पिरिच्युअलिटी आहा, फेथ आहा, सगळें आसा. आयज मुखो भायर जातालो एक बापूय उलयता मुकोडे, father I handle 5 people in the house. तुम पॅरिशी कितू लोकांक चोयताय, पाप सायबा कितू पॅरिशी चोयचे पडटाय. प्लस तेगे ओन काशा दियोसीज आहा, he has his own diocese, that is he is the bishop of Rome. त्यो पोवन पोवन आख्खे पवित्र सभेक चोय. सिनोडॅलिटी हें येयलें तेदोना फ्रिडम दिच म्हणा दुसरें बिस्मा, पूण एक वस्त तेमी मानून घेतली ती म्हळ्यार the pope is the defender, protect and the deposit of faith. आमी होडप म्हणटाय, पेत्रू होडप होडप होडप, हें होडप कितें? हो होडप जावन आसा भावार्थ, रॉक सॉलीड फेथ म्हणटाय वचो हो भावार्थ, हो अल्पाना. आनी तुजे वरवीं पेद्रू वरवीं लोक भावार्थ शिंपतलो. आनी होरेंच तेणें शिकयलें. आयचें आमकां पाद्रींक ब्रेवियार वाचप, office of the readings. First reading was his visit to Cornelius. Joppa गांवांत जें दर्शन जालें ताका, that means Peter was chosen to teach भावार्थ शिकोनू पसरता. आयज भावार्थ शिकों सुद्दां नाय, आयज सगळीं जियोपाचें बोर घाताय. First learn what is your faith and then go live. पयलीं शिकात भावार्थ कितें आनी मागीर जियात. बेटोने वेलार गायन गावया C20 कलवाराचो योन, page 36, C20 page 36. Kalvaraço yon unubaba vedice poro alcanzará tu sos mogalpo dobitoida taka importa igrosmana Mughal Baba doya nodre ibetuni madunduge ibetuni madunduge ituji pusa kuchiniti নমস্কার কাকলু দিনবাস্তিনি उबी रावया. मोच्या बाबीन मोच्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुज पवित्र बापा, हांगा जमलोली तुजी पयत सभा तुका भेटयता ती देणी दयेन स्विकार कर आनी आमची मागणी कोंडवाळायेन मानून घे. भाग्योन पेद्रू तुज्या श्रेश्ठ गवळ्याचे शिकवणेक पाळो दिवन आनी आमचो बाबात ओकोंड सांबाळून आमच्या सासनाच्या दायजाक आमी पावशी कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर काळीन सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रायची कुणां जावन ह्या संवसारान सदां उठच्याक आनी सर्गींची शिकवण सगल्या मनशांक परवट करच्याक तुवें ती धर्म तांचे बुन्यादीर तीर आनी गोट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या सद दलबारां सांगाती संतोसान तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र दलबारांचो सर्वेस्पोर, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोड. उत्सर्गी तुका सोयसोड. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जो तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासली दिनवासतो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराचें हें रगत, पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समजतांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, कार्दियाल फिलिप नेरी फेरा आमच्या आसबिस्मा, सिमिया आमच्या ऑश्लेर बिस्मान, सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटचडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मतान सर काळीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सटबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्कां आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सटमंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकतुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सभेच्या बावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप कटले आमची ककृत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप कटले आमची ककृत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा, ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें जेम तरेवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मेळटली. क्रिस प्रसादा वेलार गायन गावया D27 मोच्या देवा तूं सोर बरो, पेज 61. D27 page 61. मोच्या देवा तूं सोर बरो, रोसनार मोसो. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आपल्या भाव भयणीक भावार्थान तीर करूंक तुज्या पुतान भाग्योन पेद्रूक आज्ञा दिली. ताची परब समरंबून जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या सर्गींच्या पोसणा वरवीं पवित्र सभेच्या एकवटान तीर रावूंक आनी एकामेका लागीं माये मोगान जिवंक आमकां गोटाय दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं. आमेन. एकूच कळोवणी, आयज सांजे फेत आसा युथाचें. ताच्या आदीं इंग्लीश मीस आसा 6 वाजता. त्या उपरांत हें फेत सुरू जातलें. मागता सगल्यांनी हाजीर जावंक. आमची तरणाटीं वावुल्यांत तुमकांच रावतात, तुमी ना जाल्यार कसलें फेत? सगल्यांनी येवचें म्हूण मागता. आनी फाल्यां आमच्या दोतोनीचो निमाणो दीस. सकाळीं 9:15 तांचें मीस, सदांचे परी दोतोन आसतली 8 वाजता. 9:15 तांचें मीस आनी मागीर सांजे 7 वाजता तांचो प्रोग्राम. तुमी सगल्यांनी येवचें म्हूण मागता. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन गावया F22 तुजो दोन पोरगोटणार कोर, पेज 96. F22, page 96. Suyawasa, suyaboda, suyvar kurdar, suyuloyda. Toy have, tuka purgotu, toy priti tushinavaru. Sarveswara Deva Mocha. Durbețu adar diu, Tu sodun purgotar kurmaka, Dur purgotar kurmaka, Sarveswara Deva Mocha, Durbețu